हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. अरे लाचार लेंबड्या, ओवळावन उडयलेले कोंब्या, तूं काल कितें म्हणटालो? चस्मेस, काल TCP कडेन तूं कितें म्हणटालो म्हाका? शंकर पळजीक नॉलेज ना म्हणून. नॉलेज ना म्हाका, नॉलेज नात म्हाका. ओवळून उडयलेल्या कोंब्या, म्हाका नॉलेज ना गोंयकारांक डिवायड करपाची आनी गोंयचे घट्टण आनी निसाणटाण करपाची म्हाका नॉलेज ना. कितें रे, पयशाच्या आशे खातीर लोकांक डिवायड करपाची नॉलेज ना म्हाका. प्रोटेस्ट हायजॅक करपाची नॉलेज ना म्हाका. मायकलाच्या दारान वचून बसपाचें आसलेलें मरे. पयर मायकल मेवळो मरे, मायकलाक घट धरूंक जाय आसलो मरे थंयसर. लोकांक धमके दिवन दिवन तेंचे कडल्यान वसूल करतात. म्हाजे कडेन ही फायल आहा, म्हाजे कडेन ती फायल आहा. आयज मेरेन एक तरी फायर भायर काडल्या रे? ओवळून उडयलेल्या कोंब्या एक तरी फायर भायर काडल्या? तो चस्मीस आनीक 2 चश्मा घालची पडटली तुका. आनीक 2 चश्मा घालची पडटली तुका. म्हाका नॉलेज ना रे. कोणी सांगलें तुका म्हाका नॉलेज आहा म्हणून? हांव नॉलेज नासतनाच उलयतां. म्हाका कूल मुवमेंट तयार करून हायप घेवन तो मुवमेंट अर्दवट सांडून लोकांचो विश्वासघात करपाची नॉलेज ना म्हाका. म्हादई आयज लोक वाचोवपाक सोदता आनी तो मुवमेंट तुमी करून तो अर्दवट सोडून कितें मुवमेंट खंय गेलो रे? सोंपयलो? तसली नॉलेज ना. अर्दवट सांडपाची नॉलेज ना म्हाका. कितें रे? पळय कितें जाता जाणा मरे, जेन्ना मरे भिकेचे पयशे येतात न्हू, कितें आनी आयत्या बिळान नागोबा जातात न्हू, तेन्ना हीच परिस्थिती. माज येता. आयज तुमी सत्तेचेर ना, तुमी इतले फाल्यां सत्तेर येतकूच कितें करतले रे? तो आनी एकटो म्हणटा आमचो बाबू खंय, राजा बाबू प्रधानमंत्री जातलो. प्रधानमंत्री? तुका तेका सेटींग मंत्री करचो पडटलो. आतां एक पोर्टफोलियो रेडी करया सेटींग मंत्री म्हणून आनी तेका घालया भितून. शंकर पळजीक नॉलेज ना रे बाबा. म्हाका नॉलेज नाच जाल्यार म्हाका नॉलेज. कितें रे, सरकारा वांगडा हात मेळोवन लोकांचो विश्वासघात करपाची नॉलेज ना म्हाका. कितें प्रोटेस्ट, परत एकदां सांगता, लोक जे बाबडे प्रामाणीकपणे प्रोटेस्ट करतात, बोमाचो प्रोटेस्ट, खाणेपाराचो प्रोटेस्ट, तसली नॉलेज ना म्हाका. तेंचो विश्वासघात करपाची नॉलेज ना. त्या प्रोटेस्टांक लास्ट मेरेन हांव थंय पावना जाल्यार व्हिडिओ तरी काडून तेंकां सपोर्ट करतलो. विश्वासघात करचो ना तेंचो केन्ना. म्हाज्या फायद्या खातीर, स्वताच्या फायद्या खातीर लोकांचो विश्वासघात करचो ना केन्ना. खंयच्या समाजाच्या मदीं घुसोवन त्या समाजान डिविजन घालून तेंकां एसेंब्लीन व्हरोन थंयसर 100-200 लोकांक घेवन तो प्रोटेस्ट करपाची नॉलेज ना. तो समाज अखंड आसा आनी ते एकजुटीन रावले, आपल्या हक्का खातीर झगडटा. तेंकां सरकार तुका एजंट म्हणून मदीं घालता आनी तेंकां फोड म्हणून सांगता आनी तेंकां तूं 10-15 जाण ते व्हरता आनी तूं प्रोटेस्ट करपाक लायता तेंकां. तसली नॉलेज ना म्हाजे कडेन आनी तसली नॉलेज आनी तसली ऑफर एक्सेप्टूय करचो ना हांव. म्हाका नॉलेज ना. चस्मेस, तुका सांगता, तूं काल म्हणटालो न्हू रे नॉलेज ना म्हणून. काल सिद्ध केलें मरे तुमी. हांव जर उलयल्लो न्हू, कितें तुमची वाट लागपाची. तुमकां कळ्ळें तें की हांव तुमचेरूच पावपाचो आहा म्हणून, पूण तुमचेर पावचो नासलो हांव टॅक्निकली सारको पॉयंटाचेर येतलो आसलो. तुमी बेश्टे ते आंगार ओडून घेतले आनी लॉस करून घेतले. सोंपले तुमी. काल तुमी सोंपले. कळ्ळें तुका? कितें काल तुमी अक्षरशा सोंपले सारके. आनी देव करता ते सारकेच करता. कळ्ळें तुका? हांवें सांगणें केलां देवा कडेन की गोंयचे कोण घट्टण निसाणटाण करूंक सोदता न्हू, तेंचो सोक्षो मोक्ष तूं लाय म्हणून. कळ्ळें तुका? परत एकदां सांगता, म्हाका गोंय काबार करपाची नॉलेज ना. गोंयच्या लोकां मदीं डिविजन घालपाची नॉलेज ना. आतां सांगता तें एक आयका. हांव रामा काणकोणकराक रिक्वेस्ट करता, काल तुजी हांवें एक बायट पळयल्या. कितें रे, त्या बायटान तूं म्हटलां की सतीश आनी मनोज हेंच्या भितून कितें तरी ताज्यान खंय सेटींग जाल्लेलें. कळ्ळें तुका? कितें तें म्हाका खबर ना. आतां तें तुका स्पश्टीकरण सांगचें पडटलें. स्पश्टीकरण दी तेचें प्लीज. तूं जर काल उलयलां न्हू, कितें तें लोकांक कळपाक जाय. लोकांचो विश्वासघात जावपाक जायना. आयज लोक अंधारान आसा. कळ्ळें तुका? गोंयकारांचो विश्वासघात केला. सो तो विश्वासघात कसो केला आनी कितें केला जर तुका खबर आसा जाल्यार तें स्पश्टीकरण दी. आनी सगळ्या न्यूज मिडियाक सांगता, रामा काणकोणकराची वचा आनी बायट घेया म्हणून, की रामा काणकोणकर हेच्या बद्दल कितें उलोवंक सोदता तो. कळ्ळें तुका? कितें जाल्लें, कशें जाल्लें आनी कशें हें फॉर्म जालें, कितें कशी ही बी टीम फॉर्म जाली आनी आयज गोंयकारांक कशें अंधारान थेयता आनी कशें गोंयकारांक डिवायड करपाक सोदता ते. कळ्ळें तुका? चस्मेस, म्हाका नॉलेज ना.